म्हाका सांगपाचें म्हणल्यार वीट येता, हो टॉपीक टच करपाचो म्हणल्यार वीट येता. कित्याक 2017 टील टुडे 2021 हे आतां जाली फाटली 4 वर्सां म्हाका खबर आसा हांवें मोर्चाज लीड केले, धरना लीड केल्यो, आंदोलनां केलीं प्रायस रायस हायक जाता म्हणून. आनी आयज तुमी पळयलां आसतलें पेट्रोल आनी डिझलाची रेट खंय पावल्या ती. फक्त गोंयांतच न्ही समंद देशांत द पेट्रोल अँड डिझल प्रायसीस हॅव हायक्ड अँड दे आर रिचींग 2 रुपीज 100. आमच्या गोंयांतूच आतां ऑलमोस्ट 93 पेट्रोल टच जाल्लें आसा. आतां म्हाका कळना की इतलें आंदोलन मोर्चा करून म्हाका दिसता कांयच फायदो ना. कित्याक बीजेपी सरकार जावं तांचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तसोच तांचो अमित शाह आनी आमच्या गोंयांत वा प्रमोद सावंत जो सीएम आसा म्हाका दिसता ते खंय तरी कुड्डे आनी बेड्डे जाल्ले आसा. दे कॅनॉट सी द प्लायट ऑफ अ कॉमन मॅन आनी स्पेशली ड्युरींग द कोवीड-19 पॅन्डमीक टायम. एटलिस्ट दीस टायम दे शूड रियलायज इन्स्टेड ऑफ गिवींग सबसिडी हे रेट वाडयत आसा. अरे जस्ट इमेजीन 100 रुपया पावले जाल्यार आनी हे कोवीड टायमार तुमी पळोवपाक गेल्यार स्टडी पळोवपाक गेल्यार तांचे फाटली 13 म्हयन्या भितर तुमी पळयात कितले हायक जाल्ले आसा ते. 43 टायम्स हायक जाले हे 5 म्हयन्या भितर 43 टायम्स. पेट्रोल खंय तरी 25 रुपीज 72 पैसा आनी डिझल म्हाका दिसता खंय तरी 23 रुपीज सम पैसा वाडिल्ली आसा आनी तेही 5 म्हयन्या भितर 43 टायम्स हायक. वॉट इज दीस गोईंग ऑन मोदी, वॉट इज दीस गोईंग ऑन प्रमोद सावंत. इन पॅन्डमीक टुडे इफ यू गो टू सी पीपल हॅव लॉस्ट देयर जॉब्स, पीपल हॅव लॉस्ट, देर इज अनएम्प्लॉयमेंट. भुरग्यांकडे काम ना, कितले तरी तुमी पळयलां आसतले गोंयकार आयज आमचे बेकार आसा घरा कडेन कित्याक पॅन्डमिकांत काम ना म्हणून. इकनॉमीक स्लोडावन जाल्लो आसा, पगाराचें रिडक्शन जाल्लें आसा. लोकांक पगार पयले म्हणटालो 30,000, तो आयज खंय तरी 8,000 मेळपाक लागला. आनी जॉब नासलेले कडेन लोक बेकार घरा कडेन बशिल्ले आसा. कितले तरी लोकांनी मोटरां घेतिल्लीं, गाडयो घेतिल्ली आनी तांचो EMI पे करपाक तांचे कडेन पयशे ना. आनी तुमचे कर्फ्यू आनी लॉकडावनान गाडयो घरांत पार्क करून हांगा कोणबेळपाक लागल्या. आमी फाटले दिसा तेन्ना मोर्चा व्हेल्लो साऊथ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टरान राम नाम सत्य म्हणून गाडी घालून हांवें तेजेर व्हेल्ली की गाडी आनी कांय कामाची ना, एक लासून उडया म्हूण कलेक्टरा कडेन. तेन्ना म्हजेर केस करपाक जाल्यार सरकार पावली. दुसरें म्हणटा तें आमी आंदोलन केल्लें पणजे बाजारांत, तेय गाडयो लोकून व्हेल्ल्यो पेट्रोल ना म्हणून. आनी मायकल लोबोचे गाडयेक जो तांचो मंत्री आसा मायकल लोबोक आमी आडावन ताका हांवें विनंती केली, बाबा हें कितें चल्लां कांय म्हणून वचून तुज्या सीएमाक हें सांग म्हूण. तुमचे दुसरे आसा पळय कितें पास करपाचे अर्बनायजेशन आनी कितें कितें पंचायती करपाची ते मागीर करा, बट दीस इज द प्रायोरिटी यू शूड टेक ऑन द इम्पॉर्टंट सारके मुद्दो म्हणल्यार हो सबसिडी करपाक जाय. आनी हाजेर कळटा की लोकांचे हांकां पडून घेवन वचूना, कित्याक पेट्रोल आनी डिझल म्हारग जाता तेन्ना हाऊस होल्ड आयटम्स जे आसता कितें एक बारीक लोकांक मिक्सर घेवपाक जाय, हिटर घेवपाक जाय, गिजर घालपाक जाय, तेय म्हारग जाता. आनी एसेन्शियल कॉमोडिटीज म्हारग जाता. आयज तुमी पळया सामान्य धन्य घरांत लोकांक तांदूळ, गोव, भाजी ऑर दाळी वाडटल्यो जाल्यार कितल्यो म्हारगाई वाडिल्ली आसा. कित्याक वाडिल्ली आसा? कित्याक जेन्ना पेट्रोल आनी डिझल वाडटा तेन्ना ऑटोमॅटिकली हाऊस होल्ड आयटम्स आनी एसेन्शियल कॉमोडिटीजाचेर भार पडटा. आतां आमी जेन्ना कितें बरें करपाक सोदता तेन्ना सरकार दांडो मारता. आतां तुमी पळयलां आसतलें कोवीड पॅन्डमिका टायमार नाजाल्यार सगळे जे इलेक्शनाक बसतात आनी जावं ते फ्रॉम पंचायत लेवल टू मुन्सिपाल्टी टील द असेंब्ली, तेन्ना ते फक्त इलेक्शना टायमार तुमकां हे आमदार मंत्री तुमच्या दारांतली पंच मेंबर्स तुमच्या दारांत आयिल्ले दिश्टी पडटात. पूण असल्या टायमार जेन्ना आमचे असले लोक आनी चड करून NGOs सोशल वर्कर्स कितें करपाक सोदता जाल्यार तुमी तांचेर आड येता, तांकां स्टॉप करपाक सोदता. आतां आमी पळोवपाक गेल्यार आम आदमी विशीं हांव सांगता, आमी ऑक्सिमिटर दिवन ड्रायव केली, आमी ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर्स दिले लोकांक, आमचे भुरगे जावं ते खंयचेय कडेन म्हापसा पणजे मडगांव डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटला भायल्यान आमी जेवणां दितात तांच्या रिलेटिव्हांक न्ही जे कोवीड पॅन्डमीक 19 पडिल्ले आसा ते. आतां आमी रेशन स्टार्ट करपाक सोदता आनी रेशन आमी कित्याक स्टार्ट करपाक सोदता, हितूंत पॉलिटिक्स कांय ना. फ्री रेशन आमी दिवपाक सोदता जे लोक गरीब आसा, जे पॅन्डमिकांत जे लोकांचे जॉब गेल्ले आसा, तांच्या घरांत धान्य ना, तांच्या घरांत पोटान तांच्या भुरग्यांक घालपाक एक घास ना, त्या लोकांनी आमी कितें करपाक सोदता जाल्यार थंय देखून तो मोदी आमकां दिल्ली रेशन फ्री दिवपाक सोदना. पूण आमी चॅलेंज करतात हांगा गोंयांत, आमी रेशन दितलीं जे डिझर्वींग लोक आसा तांकां आमी वचून दितलीं आनी नाल्यार आमकां फोन मारल्यार तांच्या घरांत तें जेवण पावतलें. दीस गव्हर्मेंट कॅनॉट स्टॉप अस. एन्ड लेट मी टॅल लास्ट, पीपल ऑफ गोवा आर स्मार्ट. पीपल ऑफ गोवा पिशी न्ही, बरें स्मार्ट आसा, हुशार आसा, तेणी तुमकां दाखयल्लें आसा. खंयच्या सरकारान काम करूं ना तांकां तेणी जागोय दाखयल्लो आसा. सो
आमी हांव सांगपाक सोदतां की जी जनता आसा गोंयची ती 2022 तांकां शुअर दाखयतली. आनी म्हजी विनंती आसा सीएम प्रमोद सावंत, मातशें सबसिडायज कर पेट्रोल, पेट्रोलाची रेट सकयल हाड. वो टायम तुका जेनरेट करपाक न्ही रेवेन्यू, तुका पयशे करपाक न्ही. वो टायम जो पेंडेमीक आयिल्लो आसा COVID-19, सामान्य आनी गरीब मनशाची आयज तूं कळ घे, तांची शिराप घेनाका म्हूण सांगूंक सोदता. आनी जे पेट्रोलाचे दर आखे सबंद भारतांत 100 तेंकला, ते मातशे तुमी कितें तरी करपाकूच जाय म्हणून आमची मागणी आसा आनी अपेक्षा करता. थोडी तरी लज आसा जाल्यार गोंयांत सबसिडी कर, पेट्रोल लेस कर. कित्याक खरेंच लास्ट सांगपाक सोदता, जशें हांवें सांगलां तशें, लोकांच्या पोटार तुमी आयिल्ले आसा, लोकांक तुमी रडय नाकात. लोकांचे जे गाडयो मोटर आसा ते घरा कडेन कोणबेपा लागल्या, तांकां आनी त्रास करनाकात. जाता जाल्यार कितें मनशान पावपाक जाय ह्युमिनिटेरियन ग्रावंड्साचेर तुमी चिंतात, तांकां खंय तरी सांबाळपा सुवातेर तुमी आनी तांचो गोळो पिडनाका म्हूण हांव मागणी करतां.